खुर्ची नावाला काढा म्हणतो खुर्ची काढ एज अ CPM आणि ह्या वाडा कावन्सिलर म्हणून हांव म्हाज्या राजपापा वांगडा आनी भयणांनी सांगलां आतां तितून भितर हांव समज आहा की पयलीं गांव राखचो पडटालो बेश्टोच भायलो मनीस येवन हांगा येवन कितें उलयतालो कळच नाका म्हणून जावपाना जेन्ना गांवच्या लोकांक कळच नाका तेन्ना सगळ्यांनी आयकुपाचें कळच नाका म्हणून इवन एसेंब्लीक आमदारान हो प्रश्न मांडला कळशाचो येवपाना म्हळ्यार येवपाना जेन्ना आमदार सांगता तेन्ना आयकुपाचें कळस येवपाना म्हळ्यार येवपाना आता हेतू भितर 2 ग्रुप जाल्या पुढच्या तुमच्याच गांवांतले 2 ग्रुप जाल्या तेजे तूं एज अ CPM म्हणून कसो हँडल करता हय 2 ग्रुप जाले म्हणटकीर कितें जालें कितें तांचे 2 ग्रुप जावपाक प्रश्न येयले कितें तर तेंच्यांनी आमचे हे खांबाळ्या भुरगे जे कोण तांकां कॉन्फरन्साक घेवन तांकां कांय सांगलें ना इतलेंच तांकां घेवन तर केल्लें जाल्यार कांय जायनाशिल्लें 2 ग्रुप जायनाशिल्ले इन्स्पेक्शन जावपाक आसलेलें तें जातलें इन्स्पेक्शन जातलें पूण तितून इन्स्पेक्शनाक बरयलें कितें जेटी ते आमी जे रिपेर दिल्ले पळय तांकां तेजें इन्स्पेक्शन जातलें जेटी समज वाडल्या रिपेर करून तांच्यानी वाडयलें जाल्यार तितून ते आमी तेजें एक्शन घेतलें मॅडम बाबा तुम्ही म्हणलं पळय हांगा जे आसा ते आज तुम्ही जाणा आसतले तशें 52 साला मेन म्हणजे तो इश्यू पयलीं बाजारांत बरो इश्यू जालो सगळे बाजारकार जावं इतर भागांतले आयले आनी हांगा तो एक इश्यू जालो कितें हांगा कोळसो येता सो आमी पयलींच क्लियर करता तुमकां कोळसो म्हणटा तो आमी आमच्या ह्या भागान आमी हाडपाक दिवचो ना हो पयलो मुद्दो आमचो सेकंडली आतां तुमी जर प्रश्न केला आतां रिगार्डींग NOC जी हाका दिल्या तारकाराक जेन्ना जे रिपेर करपाक दिल्ली आमी NOC नॉट फॉर हे कळ्ळें तुका ताका आमी फक्त रिपेर करून NOC करपाक दिल्ली पूण ती रिपेर करता तेन्ना कशें आसता जेन्ना पयलीं जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लो जेन्ना सिंगल एक गाडी सिंगल वताली तशें सांगलां आमचो जो बिझनेस मेन म्हणटा आमचो बिझनेस म्हणटा ह्याच जेटीचेर ह्यो ज्यो 3 जेटी आसा एक आमची वेदांताली दुसरी ही आनी तिसरी म्हणटी ही बानेकराली सो ह्यो 3 जेटीचेर आमचो जो धंदो जो चलतालो जो गाडयांचो तुमी पयलो धंदो तांचो जो 12 बंद जाल्लो तेन्नाच्यान आमची एक एक्टिविटी हांगा जावना खंयच्याय कंपनीक दिसता खंयच्या बाबा एक इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो जाल्यार थंय काम मेळटलें आनी त्या अनुसरून आमी तांकां तें परमिशन दिल्लें गांवांत सगळ्या विचारून जेन्ना ही जेटी सुद्दां ते बांदपाक हें केलें तेन्ना सुद्दां आमी ऑब्जेक्शन हाडलें विचारलें बाबा तुमी कित्याक करता ना आमी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर करता कित्याक फुडें जेन्ना खंय यार्डान जावं खंयचो ट्रान्सपोर्ट जेन्ना येता तेन्ना आमकां 2 फायदे आसा एक ट्रान्सपोर्टाचो फायदो आसता दुसरे म्हणजे आमकां लोडिंगाचो फायदो आसता कित्याक पयलीं जातालें तशें 7-8 हजार टन वतालो मागीर जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो सो खंयची एक कंपनी जावं बोल्डी तांणी दिसता हांगा बरें सगळे तरेचें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा आपलें लोडिंगूय फास्ट जातलें आपल्या खंय बिझनेसूय बरो चलतलो ह्या अनुशकान तांच्यान तो रिनोवेट केल्ले आनी त्या प्रमाणान म्हाका दिसता हें इतलें करून सुद्दां तांकां काम म्हणजे अजून हांगा कांयच मेळूना सो लोकांनी मागीर तो इश्यू केलो हे थोडी जेटी कित्याक बांदता कोळशाक लागून काय म्हणून कोळसो हो तांकां हाडपाक आमी दिवचोय ना आनी तांच्या मनान तो ना हाडपाचो बेणबाब म्हाका सांग 2012 पयलीं मायनींग बूम म्हणटे हायस्ट लेवल जावन गेलें सो हेजे मुखार काय जावपाक चान्सीस ना तितले बूम सो येदें व्हडलें एक्सपान्शन ओन्ली मायनिंगा खातीरच आसतलें काय आनीक कितें आसा ना आनी काय ना आनी सेकंडली मेन सांगता तुमकां आनी तांच्यान 2 ते रॅम्प पिशे केल्या पळय त्या रॅम्पाचो दोन हे आसा कित्याक स्पेशली तारकाले स्वताचे 7-8 बारजी आसा आनी ते जेन्ना पावसान जेन्ना काम आसना तेन्ना ते काडटा खंय तरी दुसरी डॉकान बांदता थंय तांकां ते रँट फारीक करचो पडटा सो हांगा ताणें अशी प्रोविजन केला आपल्याक स्वताक हाका लागून तो रॅम्प केले कित्याक लागून फायदा काय सपोज एक डिझल तांकां घालूं जाय तर डिझल ते टँकर हाडलो ते बार्जीन भितर डिझल घालो तो एक तांचो सेकंडली अशें भावून चलता तशें MPL तांकां जे अनलोडींग पॉयंट तांणी तो मेन्शन केला तो अनलोडींग पॉयंट फायदा काय सपोज खंयचे जो MPL जावं बाकीचे खंयचे फॅक्टरींतले सपोज तर माल हाडलो तो हांगा अनलोड करून तांच्यान हांगच्यान तो बाय ट्रक तो त्या फॅक्टरीन व्हरपाक म्हटलं आमकां खंय तरी काम मेळटलें आमच्या वाड्यावयल्या गाडयांक सो ते हातूंतल्यान तांच्यान तो तसो रॅम्प केला तयार आजवर तसो न्ही थंय येवन आनी ते कोळसे अनलोड करतले जावं आनी कितें करतले मेन म्हळ्यार आमी अलाउड करचे ना तांकां तेणी खंयच डॉक्युमेंटाचेर मेन्शन केल्लें ना डॉक्युमेंट आसा न्हू तेजेर खंयच मेन्शन ना की
किती अनलोड जातले ते ना इट इज हाजेर आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान दिल्ले आसा हाजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा ताजेर इट इज जेटी ओन्ली फॉर मायनिंग एक्टिविटीज मायनिंग म्हणल्यार कोल ऑल्सो इज वन ऑफ द आयन ओर म्हणला तुम्ही जर ते एक हे दाखयला पण तुमकां म्हाका सांग सपोज रिपेअर घेवन एक्सपान्शन करूं मेळटा जे पयलीं जात पळय म्हाका एक सांग आतां जशें सांगलां जशें रिपेअर जेन्ना पयलीं बारीक आशिल्ल्यो खंय तरी तांकां खंय तरी बाबा एक आपल्याला एक इन्फ्रास्ट्रक्चर वयर करून आमकां मेन तांणी करपाचें कारण कितें फक्त आमच्या गांवचे आमकां लागून केलां लिगली कित्याक करूं ना म्हणजे हेजे पयलीं म्युन्सिपालिटी इन्स्पेक्शन हे केल्लें तेन्ना सांगलें की लिगली सगळें आसा म्हणून तुमचे कडेन रिपेअराचे कितें आसा रिपेअर सोडून एक्सपान्शनाचे कितें डॉक्युमेंट तांणी परमिशन जें घेतलें पळय आमचे कडेन न्ही तुमकां प्लॅन सबमीट केला तुमकां सध्या पळय तुमकां जें कितें आसा पळय न्ही तुमी एक दीस म्युन्सिपालिटीन येया आमी सीओ कडेन आमी फायल काडया ते क्लियर करया न्ही सगळें बेळमा अशें कितें जाता की रुमर्स तयार केल्ले आसा की हांगा कोळसो येतलोच न्हू की काय लोकांची दिशाभूल जी आसा ती करपाक प्रयत्न केला एक्चुअली पळोवपाक तुमी जाणा आसतलें पयलीं इश्यू खंयच्यान स्टार्ट जालो तुगेलो शेळवणच्यान इश्यू जालो थंयच्यान ते मागीर आमी सगळे तांकांय आमी सपोर्ट केल्लो तेय लोक आमकांय जाय आमी तांकां सपोर्ट केलो तेन्ना आमकां उलो मारलो तेन्ना आमी पणजे गेले सो थंयच्यान तो इश्यू जालो कोळसो करून तो मागीर तो कोळसो हांगा रिलेट केलो पण एक्चुअली हांगा तशी आमी जाल्यार सगळे गांवचे लोक आज स्पेशली क्लियरिफिकेशन दिवपाक कित्याक रावल्या कित्याक भायल्या लोकांनी कोणी रुमर्स करून हांगा कोर्स येत म्हणून भायल्या लोकांक सांगचे पयलीं आमी आमचे गांवचे स्टँड कितें आसता आमी पयलीं क्लियर करपाचें म्हणून आमी ही प्रेस घेतली आज दुसरें आमी आयकलां की भुरग्याचो पेमेंट बी हांगा उरलो आसा ह्या इश्यू लागून एक्चुअली तुमी सांगले 10-15 भुरगे आमचे वाड्या वयलेच भायले काय कोण नाही सगळे हांगा आसा हे भुरगे सद्याक अशी तांची परिस्थिती आसा कित्याक घरांतले एकटोच कोण कमवता आसता ताका बी पेमेंट हे इश्यू लागून हे इश्यू लागून तांकां कामय ना आणि सेकंडली तरी पण तांकां इन्स्टॉलमेंटान पेमेंट करता अजून पर्यंत काडूं ना कित्याक काडूं ना फक्त गांवचो एक वाड्यावयले भुरगीं म्हणून ते तर कोण भायले आशिल्ले तेन्ना म्हळ्यार ताणें मेन तांगेले आनीक GM आशिल्लो ताका सुद्दां तांच्यांनी कामावयलो काडला म्हणून आमच्या भुरग्यांक वाड्यावयले कित्याक दवरले ताणें खंय तरी फुडें एक बाबा काम येतलें आनी तांकां बाबा खंय तरी पोटाक लागतलें म्हणून तांणी आमच्या वाड्यावयले भुरग्यांक काडून ना तेजी जबाबदारी आतां कोण घेतलो मुखार तुम्ही आता हे सगळें सांगला न्हू तेजी जबाबदारी कोळसो येवपाच ना म्हणून कोण अशें घेवपाचें आमी सगळे घेतले आम्ही सगळं गाव एक आसा सगळे एक आसा आणि आम्ही ते कोळसांक येयले जायत पयलीं येवपा दिवचेत ना आणि पयलीं आमी न्हिदतले रस्त्यार आणि दुसरी गजाल हांगा समज एक कोळसो येता त्याचो पयलो धुंवर आमची ह्या घरां लागतलो बरोबर त्याच्या नंतर तो मागीर पसरता दुसऱ्या आमी तो येवपाकच दिवची ना तुमी हांगा आमी आज जे हांगा येयल्यात ते हे जे आमगेलें जे मायनींग आहा जें काही लोकांच्या मनाक गेलां की हांगा कोळसो येता बरो तेंप जालो आनी पयलींच्यान चालू आहा हें कोळसो येता आमी हें मायनींग जें आसा तें आमी जावचे पयलीं हांगा म्हाका खबर आसा तें करून म्हाका हांव एक 12 वर्सां सुमार आसतना हांगा कोण्याची जेटी आसली आनी माथ्यार कायले घेवन दादले बायलां बार्जी भरताल्यो ल्हान बार्जी आशिल्ल्यो शेड लायिल्ल्यो थंयच्यान हें मायनींग चालू आसा 50-60-70 वर्सां जालीं हें आमी पळयलां दोळ्यांनी ताजे नंतर मागीर जेटी व्हडल्यो बांदल्यो हांगसरले आमगे खामामळ जे लोक आसा आमगेले कंप्लीट आनी हांगा सगळें मायनिंगाचें रेल्वेची वॅगणी येवन हांगा भरून लोडिंग अनलोडिंग ह्यो काही गजाली हांगा कित्येक वर्सां सदियां पुराणे म्हणटा तशें आयचे हांगा कांयच ना आतां अकस्मात हांगा कोळसो येता अशें वार जालें आमी जेन्ना 2021 हें बांदकाम केलें तेन्ना काही लोकांनी आमी वचून भुरग्यांनी तें बंद केलें बंद करतकीर आमकां हांगा कळ्ळें की दिनार तारकाराले मनीस येयले आनी आमी तांकां विचारलें कोळसो आसा हें आसा तें आसा ह्या गजालीचेर बऱ्यो बैठक जाल्यो तेजे नंतर स्वता तारकार एक दीस बसलो आनी तेणें मिटींग केली की आपूण सांगता की हांगा कोळसो हो केन्ना येवचो ना तुमी मिसअंडरस्टँडींग जायनाकात आनी आमकां त्यो ज्यो पळय कितें जेटी आशिल्ल्यो तांकां सगळ्यो एनओसी घेतल्यात कायदेशीर आनी ते आमी करतात फक्त रिनोवेशन ह्या खातीर करतात की पयलीं ओल्ड जेटी आशिल्ल्यो त्यो फावंडेशनान तेणें पेड्ड्यार जाल्यात आमकां उलाढाल चड करपाक जाय त्याच वेळाचेर जेन्ना हें करचे पयलीं जेन्ना पयलीं आहलें तेन्ना हांगा 8 ते 9 हजार ते तितली उलाढाल हांगा जाताली पर डे टन इतली उलाढाल जाताली बाकीची बार्जी दिसाक एक टायडीचेर 2 किंवा 3 बार्जी भरून वयताल्यो एक जेटीचेर आतां बार्ज कॅपॅसिटी 1000ची बार्ज आसली हांगा येनासली कारण लागताली 800-900 बार्ज हांगा येताली आनी त्या प्रमाण त्या बार्जी हिशोबान आमी पळयले त्या पद्दतीन आमी हांगा काम करताले हांवूय कॉन्ट्रॅक्टर इतरय कॉन्ट्रॅक्टर आसले त्या प्रमाणे इतले उलाढाल जाताले म्हणून 8 ते 9 हजार टन हांगा भरून वताले आतां आमी तारकराक विचारलें जाल्यार ते रून जेटी तेणें म्हणलें कितें की जेन्ना आपूण ती जेटी मोडून नवी बांदता खंयचोय मनीस बारकें घर म्हणटकीर नवें घर तें बांदिना तें व्हडलें बांदता सो आपल्याक तें आतां वाडोवपाक जाय आनी आपल्यालें इंटेन्शन अशें आसा की दिसाक 25,000 टन सुमार हांगा उलाढाल जावपाक जाय म्हळ्यार काम वाडटलें मायनिंगेचें
त्या बरोबर आमी पोल्युशन हें त्या लोकांची सगळी सिक्युरिटी सगळी कितें कोणाकच कसले त्रास जावचे न्हू हेची सगळे प्रिकॉशन घेवन आमी मुखार काम करतले आनी आमचे बरोबर तुमी रावा आनी ते भशेन आसतशें चलतलें. आतां आमकां एक प्रश्न येयलो की हांगा लोडिंग करतले बार्ज लोडिंग जातलें. अनलोडिंग कितें? अनलोडिंग म्हणजे एक मोठो प्रश्न येयलो की अनलोडिंग कितें जाता. हांगा MPL म्हणून आहा मांडवी पॅलेट लिमिटेड थंय पॅलेट्स तयार जातात. सो तेणें सांगलें की हे पॅलेट्स जे आसा ते हांगा अनलोडिंग जातले बार्जींतल्यान हांगा देंवन येतले आनी हांगसरल्यान ट्रान्सपोर्ट करून गोवा स्पॉन्ज आनी इतर खंय भागांत ते वतले. आतां अनलोडिंग करता म्हणजे ताका ती प्रोविजन करचें पडलें तो प्लॉट हें केलें तांणी. दुसरें आमची पारंपारीक गणपती पावपाची जी वेवस्था आसा आमकां जे गणपती चवथीक आमी देव पायतात थंय आमकां तेणें वेवस्थाय केल्ली आसा. शिगम्याचें हांगा देवस्थान पयलीं हांगा जाता तेजे नंतर व्हळे हाडटात तेही वेवस्था तेणें आमकां थंय केल्ली आसा. जेन्ना इन्फॉर्म करता तेन्ना गेट ओपन आसता आनी आमकां हांगा कसलो त्रास जालो ना. अजून काम चालूच ना. आतां इतलीं वर्सां 2012 आमची सगळ्यो गांवची ज्यो बायलो आसात त्यो वेवस्थीत हांगा बरो संसार करून आसताल्यो बारीक बारीक गरीब लोक. जेन्ना हें मायनींग बंद जालें लोकांचेर अशें संकट येयलें कोणाक खबर नासतना भाग करून बंद जाल्या भशेन जालें तें. आनी तेजे नंतर आतां आमगेलीं बायलां 7,000 8,000 पगाराक नेसाय हांगा थंय ती बावडी पोटा लागून वयतात. आनी हांगा एक 10 जाण भुरगे तारखेले कामां आसात जे आज मायनींग चालू नासतना तांकां तो इन्स्टॉलमेंटांनी पगार दिता. आतां हें सगळें जातकीर कोळसो म्हणप आनी आमगे मायनींग बंद जावपा कितें असो आमचेर एक मोठो प्रश्न येयलो. आतां हांगा जर कोळसो येयलो आमी सांगता 50 किलो जर कोळसो येयलो जाल्यार आमी फसकासाडी मारून उजले येतले कोळशाक आनी कोळसो हाडपाक आमी सगळीं एक आसा जावची ना. आनी पयर आमी आमचे पयर तुमकां खबर आसतलें म्युन्सिपाल्टी कडेन आनी इतर भागां आमी सगळे भुरगे येयले बाकीचे लोक येयले ते आमचे खातीर येयले आमचेच ते आमकां तांचो पाठिंबो जाय. जर आमी हांगा कोळसो येयलो आमी बंद करता ते हाडून दिवचे ना ते दिवचे नात पूण आमकां इतर भागांत सगळ्या लोकांचो आमकां पाठिंबो जाय पडटलो बंद करपाक आनी आमी थंय आसतले. पूण हें जें रिनोवेशन येता तेणें वाडयलां तेगे 10,000 वयल्यान 25,000 टन करपाची तेगेली तशी योजना आसा आनी त्या योजना प्रमाणे तेणें प्लॅनिंग केलां. म्हणटकीर ह्या खातीर हांव मागतां की मायनींग चालू जावचें देवादेन बरें आनी लोकांच्या पोटाचेर कितें अडचण येयली ती पयस जावची म्हणून आमचो प्रयत्न. कोळसो हांगा येवच ना आनी येवपाक आमी दिवची ना. भाऊ हे आतां आमी म्हणटा कितें सगळें आमी गांवांत 2 ग्रूप म्हणटा केन्ना हेजे पयलीं जाली ना आनी आमी जावपाकय दिवची ना. आनी कसलें कामां करतले हे कोळसो नाका म्हणलें की सगळ्यांक मान्य जावपाक जाय. आनी ह्या खांबा मळार जे कोण मायनींग चलतालें तेच लोक मायनींग करता आसता तेंचे वयल्यान तांकां हें जातालें. आमी सरकारा कडेन करता आमदारान आमकां सांगलां आमदारा फुडें आमचें हें आसा की जाता तितले बेगीन हें चालू करचें आनी सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की मायनींग चालू करून 2012 हें पळय सामकें जाल्लें कितें तरी हांगा चालू जावन ह्या लोकांक पोटाक कितें मेळचें ह्या हेतून आमी आसात. कोळसो तकल्यांच्या नाक जालेली वस्तू काडून उडोवपाच्यो. आमदाराक कितें आपयलें ना तुमी? आमदारा आमी सांगलें आमदार केरला गेला पावून परतो केरला गेला काल आमी मेळटा ताका आनी आयतार ना म्हाका सांगता अर्जंट वचपा म्हणून आपूण परतो तांकां ते केरळ इलेक्शना लागून आमकां थंय वयचें पडटा 2-3 आमदार कितें घातल्यात आनी आमी थंय वयतले म्हणून. तारकारान तुमकां कितें रिटर्न कितें दिलां की हांगा कोळसो येवचोच ना असो? रिटर्न म्हणजे अशें की तेणें आमकां दाखयलें रिटर्न तेणें म्युन्सिपाल्टी दिल्ली म्युन्सिपाल्टीन कडेन कोळसो ना म्हणून स्पेसिफीक मायनींग म्हणलं न्ही. स्पेशल मायनींग म्हणल्यार वन ऑफ द कोल म्हणल्यार मायनींग पळय कोल इज डिफरंट आयर्न ओर एक्टिविटीज ताजेर क्लियरली ऍक्टिव्हिटीज हाडटलो म्हणला असो क्लॉज घातला की हांगा कोल येवचो ना असो. आयर्न फक्त ताजेर मेन्शन केला स्पेशली जेटीज फॉर आयर्न ओर एक्टिविटीज म्हणून आनी बाकी ताजेर आनी काय ना. कोळसो आमी तांकां एक्चुअली पळय कसो आसा कोळसो आमी कित्याक तांकां विचारूं जाय बाबा तो कोळसो हाडटलो काय ना तो आमी जरप ना. रुमर चलता तुम्ही केन्ना दिल्ली आयकय सेकंडली ओनर तो एक्टिव्हिटी करतलो तो हय त्याका तुम्ही विचारना सर तुम्ही तुमचे कडल्यान कितें सांगता तुम्ही त्याका विचारा कितें रिटर्न आमी विचारलं का आमी घेतलं मिटींग घेतलं इवन दो इज रेडी टू गिव एन एफिडेविट दॅट ही इज रेडी टू गिव एफिडेविट दॅट हांगा कोल हांगा तो येवपाचो ना इवन तो तयार आसा ह्या बाबतीत. सेकंडली आयज तोंडाचेर विश्वास ना बरोबर तुगेलें बरोबर. रिटर्न अनेक रॉंग रुमर्स अनेक चल्ल्या कोळशा बरोबर कितें म्हणून हांगा भितर एक्टिविटीज चालू आसा म्हणून आनी एक्सटेन्शन हांव तेय क्लियर करता हांगा एक्सटेन्शन भितर आनी कांयच ना. जे 4 वर्स पयलीं रिपेर केल्ल्यो 4 वर्स जाली करून ताजेर अजून एक एक्टिविटी जावना आनी ताजे भायर आनी भितर आनी कसल्योच तांची एक एक्टिविटी चालू ना. CZMP भितर नोटिफाय जाला पोर्ट म्हणून कितें तरी प्रपोज जाला. प्रपोज जेन्ना प्रपोज पोर्ट म्हणटा पळय रे पोर्ट तसो एक्चुअली आमचो जो धोको आसा तोय एकूच पोर्टूच पयली नोटिफाय जाल्लो तो आमकां पयलीं सांगचो धोको पोर्तुगेज टायमा वयलो धोको आयकून घे. आमकां पोर्तुगेज टायमा वयलो जेन्ना आमी ल्हान आसताले आमी तेका धांवताले खेळपाक आनी बरें बरें सगळें व्हडली उलाढाल आनी सगळे फेरीबोट टायप बोटी येताल्यो ताचो तांदूळ गोठो सगळें देंवतालें सगळें चडटालें
समजलें अशी वळखीच बिळखीच पाकले पण येताले ते तेंचे कडेन चॉकलेट मेळ्ळे पुर्तुगेज पाकले आहले आमकां चॉकलेट दिताले आमी दाखयार आसताले भुरगे आनी हो पयलींचो पोर्टाची गोंयांत 2-3 पोर्ट आसात खंय खंय तेच नोटिफाय तितूंतलो तो पोर्ट आनी आतां न्ही पयलीं नोटिफाय जाल्लो तुम्ही जाल्यार एरिया काढून पळयात तो पोर्ट पण आता नोटिफाय जावना पयलीं जाल्लो पयलीं जाल्लो. सो आता तो कितें जाला आता गुगलाचेर ते आता मेळटा म्हणून तो पोर्ट मिनी पोर्ट म्हणून पण थंय सॅटेलायट मॅपाचेर दिसता दिसता एक्चुअली दिसता पण पयलीं लागिल्लो आसा न्ही पोर्ट तो तो आतां केन्ना रे 100 वर्सां पयलीं तुम्ही काढून पळयात दोको पयलीं लागिल्लो आसा आतां दोको तुम्ही आयकता न्ही दाखयार म्हणून ते दोको तोच पोर्ट तो आणि तो होच बॅग न्ही तो टोटल सो हांगा मिनी पोर्ट बीन कांय हें केलें ना मेन म्हळ्यार आमकां फक्त आमी सरकारा कडेन मागता सगळे गांवचो लोक जे एक्टिविटीज ज्यो आमच्यो मेन म्हणजे आमचे पोर्ट जे मायनिंग जे आमचे ट्रक दारान अशे लोकांनी पुसतात कित्याक हे ट्रक आतां खंय तरी बाबा परत उबी करपाक आमकां 1-2 लाख रुपया खर्च करून ते गाडी आमकां परत उबी करपाक जाय सो एक आमी सपोज तर बारीकसो एक जे पयलींचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लो आनी ताजेर सपोज तर ह्यो गाडी आमी काम करीत जाल्यार ते आमकां ते 2 लाख जे गाडयेक आमी मोडटले ते आमकां काय परत गाडीचे आमकां परत मेळचे ना सो खंय तरी बाबा मायनिंग आमकां बरें सुरू जावन बरी इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो जालो व्हडलो जालो थंय तरी आमकां मायनिंग बरें मेळटलें टायम आमकां लोडिंग बरें जातलें खंय तरी आमची पोटा पाण्याची प्रोसेस सुट्टलो ह्या अर्थान हें रिनोवेशन केलें कोळसो बिळसो हाडपाक कांयच कोणाचेच हें ना आनी मेन म्हळ्यार हे रुमर जे कोणी घाल्या तांकां आमी सांगूंक सोदता आमकां तुमचो फायदा काय आमी सगळे आसात गांवचे एक लोक आमी फायदा काय जर अशी कितें एक्टिविटीज आमच्या कानार पडली पयलीं आमी आसतले तांकां सगळ्यांक उलो मारतले आमचे बरोबर तुमी रावा म्हणून आता म्हाका हांगा 30 वर्सां जालीं काम करता हांगा पयलीं मॅगनीज येताले आयर्न ओर येताली बॉक्सायट येताले आनी पॅलेट्स येताले हांगा पॅलेट्स लोडिंग केले अनलोडिंग केले सगळें केलें आमी आमकां तेजे कांयच प्रॉब्लेम ना जर हांगा कोळसो येता जाल्यार फाल्यां हांव रिजायन दिता आनी तेंचे बरोबर रावता इतलें म्हजें हें आसा नाही आता हांगा हांव ल्हान आसतना ते हांगाच आशिल्ले आतां म्हाका आतां लग्न जालें हांगा 34 वर्सां जाले मायनिंग हे पयलीं आमी शाळेंत आसतना सुद्दां हांगा मायनिंग चालूच आशिल्लें कोळशाचें हांगा कांयच नाशिल्लें आतां हे बेश्टे सगळे लोक कितें म्हणटा कोळसो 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 आमीच पयलीं हांगा सद्या हाडूं दिवची ना आमी कोळशाचे अगेन्स्ट आहा लोकांचे आमकां काय ना मागीर जर सपोज कोण येता कोळशाचे हांगा जाल्यार आमी सगळे लोकां बरोबर आमी आसतली पूण कोळसो हांगा हाडपाक आमी दिवची ना काकी आता मायनिंग बंद पडल्या कितले अशी वर्सां जाली आयज परिस्थिती बिकट आसा आनी हे जर स्टार्ट जालें जाल्यार परत तुमचे संवसार जो आसा तो रुळार आसतलो हय मायनिंग स्टार्ट जालें जाल्यार पयलींच भरच्यान दीस आमचे परते येतले आतां कितें आसा मायनिंग बंद जाल्लेल्याच्यान भुरगीं आसा ती आमची म्हाजी भुरगीं आसा ती सुद्दां हांगा कामां ना काय ना काय बेकार आसा मागीर मायनिंग आसलें जाल्यार तर तांकां कितें कामां मेळोन कितें तरी पोटाचें आमचें चलता आशिल्लें गोवय आशिल्लो तोय बेकार आसा म्हाजो तोय मायनिंगा आशिल्लो तोय ना आतां तो बेश्टी कोणाली गाडी चलयता तेजेर आमगेलें आतां सद्या पोट चलता श्यामली चोडणकर म्हाका आतां हांगा 50 वर्सां जालीं लग्न करून हाडल्यात पण म्हाज्या पयलीं सुद्दां हें मायनींग चलतालें आनी आमी जावन येवन सुद्दां मायनींग चलना म्हागेलेच भुरगे हांगा काम करतात ह्या मायनिंगाचेर आनी तेंची भुरगीं आतां एदी व्हडली जाल्ली आहा तुमी पळया आमकां कोळसो म्हणटा तो नाका कोळसो कोणाकूच नाका आमकां कोळसो नाका आमी पात्रांवा कडेन सुद्दां उलयलें तेन्ना तेणी आमकां कितें सांगलें तुमकां कोळसो केन्नाच आपण हाडून दिवचो ना